कितें म्हणटा जितेश तूं हेजेर? पळय शेखर बाब, कालूच आमी रातचो तुवें आनी हांवें मेळून हांगा व्हिडियो केल्लो आसा. कारण आमी ही परिस्थिती काल सांगिल्ली आनी जो तांचो सिनियर इंजिनियर बी आशिल्लो ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचो, ताकाय आमी ताजे कडेन आमी चर्चा केल्ली आनी खुबशे विशय ताजे कडेन मांडिल्ले. तातूंतलो एक प्रामुख्यान हो आशिल्लो की बॅरिकेड्स जे ते घाल्या ते बॅरिकेड्साच्या 300 मीटर 500 मीटर पयलीं डायवर्जन अहेड म्हणून आनीक बोर्ड जाय. आमी ताका काल सांगिल्लें की अकस्मात ते एकदम बॅरिकेड दिसतात लोक आबूज जाता. काल आमी सांगिल्लें तशेंच रातचे खंय लेट ते बॅरिकेड जे घाल्या ताजेर एक गाडी हाडून मोकली आनी ते बॅरिकेड सायडीक गेले. मागीर ताज्या उपरांत एक बाबडो भुरगो कोण बायक घेवन येतालो, ताका बॅरिकेड ते काडल्या म्हणून तो सरळ आयलो पळय, ते हांगा माती घाल्ली आशिल्ली, तो त्या सायडीच्यान येवन आपटून हांगा मेरेन उसळ्ळ्या बायक आनी परती जाल्या. पळय कितें जालां तें, डायरेक्ट आपटून. म्हणजे त्या सायडीन ताजे थोडे पार्ट्स आसा मातयेच्या त्या सायडीन, तो मातयेक आदळून म्हणजे ताजी बायक बी म्हाका दिसता उलटी जावन अशी पडल्या पळय. आतां तो हॉस्पिटलान आसा. थिवेचो खंय भुरगो तो बाबडो, ताणें हेल्मेट बी घाल्लें म्हणून म्हाका दिसता ताका चड मार तकलेक बी कांय जावंक ना, म्हणून बरें जालें की ताणें हेल्मेटूय घाल्लें. आनी अशा तरेन हो एक्सिडेंट जाला. ताजी कशी परिस्थिती आसा आमी नकळो, पण देवा कडेन मागता तो सुखरूप आसल्या पुरो. आनी आमी परत आतां बाब शेखर आनी परत लोकांक हांव सांगता मुद्दाम, कित्याक तो शूटिंग काडटा, सो ताणें आतां परत कॉन्ट्रॅक्टराच्या त्या सिनियर इंजिनियराक फोन करून सांगलें अशें अशें जालां. तेन्ना आयच्या आज थंय फुडें सुद्दां बोर्ड लाया. सो ताणें सांगलां आपूण 300 मीटर 200 मीटर आनी 300 मिटराक एक एक बोर्ड लायता दोनूय सायडीन की डायवर्जन अहेड म्हणून, जेणे करून लोक जे येता तांकां पयलींच ते सावध जातले आनी स्लो जातले ज्या कडेन डायवर्जन केलां. आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार हांगा मुद्दम सांगपाची अशी आहा की आमी काल आनी एक व्हिडियो केला, तातूंत आमी सांगलां की थंय आंको वचपाक जे लोक रॉंग सायडींतल्यान येता, आमी तांचे कडेन रिक्वेस्ट केल्या की रॉंग सायडींतल्यान येवं नाका, कारण हो तो आतां हायवे बंद जाल्ल्या कारणान जे सर्वीस रोड आसा तेच हायवे जाल्ले आसा. सो जश्यो गाडयो हायवेर वता तशेंच सर्वीस रोडार फास्ट येता, कित्याक हांगा तशी इतली खूब ट्रॅफीक नासता म्हणून गाडयो हांगच्यान फास्ट वता. आनी स्पेशली जेन्ना थंय फुडें पावता त्या जंक्शनार फास्ट ट्रक बी येता आनी तुमी जर रॉंग सायडीन येवन जर एका ट्रकाक सांपडले जाल्यार हांव नकळो तुमचें कितें जातलें तें. म्हणून आमी लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की थोडे कळ सोंसा. हो जो फ्लायओवर जाता तो तुमच्याच खातीर जाता. फाल्यां ताज्या पोंच्यान जो अंडरपास आसतलो तो स्पेशली आकयच्या लोकांक खातीरूच हें काम चालू केल्लें आसा. सो हांव मागता की थोडी कळ सोंसा आनी ते रॉंग सायडींतल्यान येवं नाका. आज येतना हांवें परत पळयलां की थंय एक रिक्षा टेम्पो आसता ती रॉंग सायडींतल्यान बिंदा आनी भरपूर स्पिडीन येता तेवूय बी. अरे तुमी मात तरी चिंता मरे, हो रोड आसा आतां डेंजरस रोड जाल्लो आसा. अबे हो एक्सिडेंट आमी काल म्हणटा थंय आसा, रातचे 2 एक्सिडेंट जाले. जर थंय तुमी आयकूंक ना आनी ट्रॅफीक पुलिसाकूय हांव सांगता, अरे बाबा लोकांची मातशी तरी काळजी घेया. तेन्ना VIP तेन्ना तुमी घे पुलीस लायता मरे, किंवा कोण आंदोलनां करता थंय पुलीस फौज आसता, फौज फाटो सगळो आसता तुमचे कडेन. आनी हांगा लोकांचो जीव वाचोवपाक तुमचे कडेन 2 पुलीस ना. अरे थंय 2 नाल्यार होमगार्डाक दवरा, एक्स्ट्रा पुलीस एक दीस दवरल्या पुरो मरे. 2-3 जाणांक फायन मारा, मागीर बंद जातले येवपाचें. थंय पयलीं दवरा, ना जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक सांगा तुमी मनीस दवरा. थंय नो एंट्री बोर्ड मारा आनी थंयच्यान येवंक दिवं नाका थोडे दीस. कित्याक हें काम चालू आसा सर, जर थंय स्टॉप करूंक ना आमकां सर, आमी हांगा रावता तांकां खबर आसा की थंय लोकांची परिस्थिती कितें आहा ती, तांकां वाट ना म्हणून ते रॉंग सायडींतल्यान काडटा. पूण जे महाराष्ट्रांतल्यो गाडी येता, गोंया भायल्यो गाडी येता, किंवा गोंयच्योच गाडयो जे म्हापश्यान खूब कमी येता, ते जर फास्ट येत आनी रातचो बिचो तुमी जर तावडीक सांपडात थंय, जाल्यार तुमी फॅमिली कोणूय तुमचो मेंबर सुद्दां दगावंक शकता. म्हणून आमी परत एकदां रिक्वेस्ट करता लोकां कडेनूय करता आनी जे प्रशासन आसा, गव्हर्मेंट आसा, PWD डिपार्टमेंट खास करून हायवे डिपार्टमेंट, मागीर ट्रॅफीक पुलीस गोवा हांचे कडेन कळकळीची विनंती आहा. हे पळय एक हांगा जालो एक्सिडेंट, हो आतां बाबडो कितें ताजें आमी नकळो कसो आहा परिस्थितीन, पूण आनीक एक्सिडेंट जावंक जायना. कोणाचो बाबड्याचो हात मोडूंक शकता, पांय मोडूंक शकता, कोण अपंग जावंक शकता. म्हणून तुमी काळजी घेयान थंय पुलीस एक दवरा मरे. पुलीस ना म्हणजे कितें, स्टाफ कमी आसा म्हणून तुमी अशें लोकांक सोडटले एक्सिडेंट जावनी म्हणून. अरे थंय उबें करा कोणाक तरी आनी थोडे दीस ते बंद दवरा रोड आसा तो. काल आमी सांजचे हांगासर 5 येयलेले की हे जो फ्लायओवर जावपाचो हांगासर आहा तेजें काम स्टार्ट जाता म्हणून. म्हाज्या बरोबर जितेश कामात आसलेलो आनी एकलो आमचो फ्रेंड मेलवीन म्हणून आसलेलो काल. आनी हेजेर आमी आतां काल व्हिडियो केल्यात
आमी हेजेर 2 व्हिडियो केल्या. तिसरो व्हिडियो आमी हेजेर केला एक्सिडंट जातले म्हणून आमच्या नो एंट्रीनसून जे येतात तार जंक्शना वरसून जे वयर सरतात आनी सर्वीस रोडाक येता हायवे वरसून. आनी आतां कितें जालां, आतां सर्वीस रोडाक सगळे हायवेच्यो गाडयो सोडलेल्यो आहात. तेजेरूय आमी व्हिडियो केला. म्हणजे काल 5:30 सुमार हांव ते बॅरिकेड जे लायला जे पणजेसून परवरसून येता थंयसर तेंच्यांनी डायवर्शन दिलेलें सर्वीस रोडा पळय, हें डायवर्शन दिलां सर्वीस रोडाक येवपाक. थंय बॅरिकेडींग लायला. तेजेरूय हांव उलयलेलो की गाडयो फास्ट येतात आनी थंय पावून तांकां कळटा. थंय रमलर घातल्या तेंच्यांनी म्हणजे आहा तेजो कांय इफेक्ट पडना. मागीर लोकांक कळटा थंयसर गाडयो हें आहा म्हणून थंयसर डायवर्शन आहा म्हणून. तेन्ना थंय एक्सिडंट जावंक शकता म्हणून हांव उलयलेलो. मागीर राती कितें जालें सर, राती मागीर 2 उपरांत काय 3 उपरांत आमकां खबर ना म्हणून लेट नायट कोणी तर गाडी मारली हाडून, ती बॅरिकेड उडयले, ती गाडी काय थंय ना. मागीर तें ओपन जालें दिसता मदलो पीस तो, तितूंतसून मागीर 2 व्हिलर तेवढे नेली आनी ह्या मातयेर चडली. ही माती पयलीं आमी जेन्ना संक सुमार येयले तेन्ना माती एकूच ढिगारो आसलो तो. आतां ती आमकां चड दिसता. मागीर म्हाका दिसता राती बी तेंच्यांनी माती घातल्या दिसता ते कितें. आनी अशें आतां एक्सिडंट खूब जावपाचें आहा. आतां हें काम आतां तेंचें स्टार्ट जावपाचें आहा. ताका लागून लोकांनी प्रिकॉशन घेवंक जाय. हांवें आनी एक हांगासर दाखयलेलो एकलो रॉंग सायडीन येता हांगासून काल सांजचो. अख्खी ट्रॅफीक हांगासर सगळी इतली ट्रॅफीक आहा पळय, गाडयो कश्यो येता तरी तो वयरसून येता. ताका सांगता हांव, वयर ताका सांगलें वचो नाका, तरी सुद्दां तो तेंच्या मजकून गेला हो हो करीत तो घुसपात. अशें मागीर ते एक्सिडंट जातात. ते आतां तुमी सांबाळा हेता कित्याक हें पयलीं पेडे जंक्शन म्हणटा तें पयलें डेंजरस जंक्शन. एक्सिडंट खुबशे जाता. आतां आमी दुसऱ्या एंडाक आहात, ज्या जाग्यार राती हांगासर गाडी मारलेली बॅरिकेडाचेर त्या सायडीक आहात. म्हणजे पळय हें परवरी पणजेसून जो येता हायवे ताका डायवर्शन दिलेलें आहा सर्वीस रोडाक. काल हांवें हांगाचेर व्हिडियो घेतला की हें जें आहा हांगासर जें आहा गाडयो फास्ट येतात आनी तांकां हांगा पावून कळटा म्हणून की हांगासर बॅरिकेडींग आहा आनी डायवर्शन दिलेलें म्हणून हांगा पावून कळटा. रमलर घातल्या तेंच्यांनी, रमलराचो कांय इफेक्ट जायना पळय. रमलर घातल्यात म्हणल्यार गाडयो स्लो जायना. आतां तर मातशी ट्रॅफीक कमी आहा. काल आमी सांजे पळयलेली. राती जाला तेन्ना हांगासर कोण नासलो, बॅरिकेडींग आसलेलें आनी ताका लायटूय आसलेली. ही दिसता लायट, दुसऱ्या काय लायट आसली ती बॅरिकेड पडून मोडला आनी बॅरिकेडाचेर मारली हाडून हांगासर. एक खंयची तर गाडी मारली खंय, बॅरिकेडींग पडलें आनी ती गाडी गेली आसतली. मार्कींग बी आहा पळय हांगासर. तेच्या फाटल्यान मागीर तो 2 व्हिलर आलो येयलो, तो असोच गेलो हांगासून त्या मातयेर चडोन तो तेवढेन पडलो. म्हाज्या फुड्यान तितेंच आहा. तितेंच कितें म्हणटा तूं? ना हांव सांगूंक सोदतां की काल आमी हाजेर व्हिडियो केल्लोच आसा. तो फक्त काल लेट जाली म्हणून आमी पोस्ट करूंक पावूंक ना. म्हणून हांगा सांगपाचें की ज्यो गाडयो पणजेच्यान ह्या सायडीन पेडण्या किंवा एअरपोर्टार वचूंक येता, एस्पेशली रातच्यो, कित्याक रातचे कितें आसा हायवे जाल्ल्या कारणान लोक सुसाट येता फास्ट सारके. म्हणजे स्पीड आसता ती मॅक्झिमम आसता 80 100 अशा स्पिडीन जशें आयले काय ना की थंय टर्न आसा. मुद्दम हांगच्यान जर पळयत जाल्यार फुडें टर्न आसा. तो टर्न आशिल्ल्या कारणान तो टर्न चड फुडें ना, एक 100 मिटरार टर्न आसा. सो तो टर्न आशिल्ल्या कारणान कितें जाता, थंयच्यान गाडी येता ताका फुडें कितें आसा तें पयसल्यान दिसना चड, फक्त 100 मिटरार दिसता. आनी स्पीड चड आसत जाल्यार कंट्रोल करप डिफिकल्ट जाता. आनी म्हाका दिसता काल तशेंच घडलां आसतलें, कारण 3 3:30 हे घडलां खंय रातचे, म्हणजे फांतोडेर सुमार म्हणल्यार जाता. सो 3 3:30 जो कोण आयलो आसतलो बरोच फास्ट आसतलो तो आयलो आनी ताणें हांगा 2 बॅरिकेड्स उडयले. थंय सारके डॅमेज पळय, ते बॅरिकेड्स न्यू ताणें केले हरशीं, म्हणून ते पळय डॅमेज जाल्या सकयल, पत्रो बी भायर आयला पळय. सो हाका घोष्टून गेलो तो आनी 2 बॅरिकेड सारके पळय सायडीक उसळिल्ले. आनी ताज्या उपरांत खंय तो बायक घेवन बाबडो थिवीचो कोण भुरगो आयलो, ताका दिसलें बॅरिकेड ओपन म्हणजे वाट आसा आनी तोय बरो स्पिडीन गेलो आसतलो, कारण फुडें माती जी आसा ती ताका दिसूंक ना आसतली. कित्याक आमी रातचे काल उलयल्या हांगा खुबश्यो लायटी चलना, लायटीचे खांबे आसा पळय ताज्यो लायटी चलना. सो ताका काळखान तें कळूंक ना आसतलें घाल्या ती माती, कित्याक ती माती मातशी काळ्या कलरचीच आसा. सो तो फास्ट गेलो पळय, तो डायरेक्ट मातयेर चडून ताजी बायक तेवटेन उसळ्ळी. म्हणजे तुमी चिंता की कसलो एक्सिडेंट, सिवियर एक्सिडेंट हो जाला काल. आनी आमी तो इंजिनियर, सिनियर इंजिनियर ताका कालूय सांगिल्लें आनी आज परत ताका सांगलें, बाबा शेखरान सुद्दां ताका फोन करून सांगला की हांगच्यान एक 200-300 मिटरार सुद्दां, कित्याक तो टर्न आसा पळय त्या टर्ना उपरांत सुद्दां एक बोर्ड मारा की डायवर्जन अहेड, जेणे करून लोकांक थंय कळूंक जाय की वर्क इन प्रोग्रेस, फ्लायओवर वर्क इज इन प्रोग्रेस म्हणून, आनी थंयच्यान स्लो जावंक जाय. दुसरी गजाल म्हाका सांगूंक जाय की हे रमलर्स जे आसा पळय ते मातशे म्हाका दिसता मोटे घाल्यार बरें, कित्याक ते सामकेच बारीक रमलर्स हांगा उपकारना. हांगा गाडी स्लो जावंक जाय. थंय रमलर्सान मातशें आपटून डॅमेज जाल्या म्हणून हांगा आपटत जाल्यार सामको व्हडलो एक्सिडेंट जातलो.
म्हणून थंयच्यानूच गाडयांनी स्लो येवपाची गरज आसा. म्हणून थंय कितें तरी म्हाका दिसता पळय सायडीक तांणी 2 धाकट्यो लायटी लायल्या पूण ताजे कडेन दुर्लक्ष जातलें. त्यो कोण पळोवचना त्यो कसल्यो बारीक लायटी म्हणून एक मोठी खंय तरी फुडें लायट लावंक जाय. म्हाका दिसता जे तार जंक्शन आसा फ्लायओवर तारीचो जालो काय ना की ताणें एक मोठी लायट लावन थंय डायवर्जन अहेड म्हणून थंय बोर्ड स्टार्ट करूंक जाय. जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी लोकांक कळटलें. ना जाल्यार हांगा रातचे लेट नायट एक्सिडेंट जावपाची खूब शक्यता आसा. सो हांव लोकां कडेनूय मागता की हे आमी मुद्दम व्हिडियो केला तुमकां कळपा खातीर की पेड्या जो डेंजरस जंक्शन आशिल्ले 7-8 रस्ते एकठांय जाताले ताजे फ्लायओवराचें काम चालू जाल्लें आसा सद्या. आनी हांगा बॅरिकेटींग आनी कितें कितें केल्लें माती हाडून उडयल्ली आसा. मागीर बरेचशे तांचे व्हेहिकल्स जे आसता मशिनरी जी आसता ती रस्त्याच्या सायडीन दवरिल्ली आसता. काळखान ती एकदां दिसना तेन्ना लोकांनी हांगा स्लो येवचें. आनी हांगा काम चालू जाल्लें आसा. 1 वर्स हें काम चलतलें अशें आमकां सिनियर इंजिनियरान सांगिल्लें आसा. सो लोकांनी आपल्या जिवाची काळजी घेवची आनी अशे एक्सिडेंट परत जावचे न्ही हाची खबरदारी लोकांनी सुद्दां घेवची. आनी ट्रॅफीक पुलिसाक सुद्दां परत एकदां आमची मागणी आसा की ट्रॅफीक पुलिसांनी हांगा मातशें लक्ष दिवचें आनी कितें जाय ती उपाय योजना कॉन्ट्रॅक्टरां कडल्यान करून घेवची. आनी कितें जाता हांव पळयता न्हू रातीर पळयलें काल सांजचें पळयलें हांवें की आतां ज्यो गाडयो येतात न्हू न्हू एका सायडीच्यो गाडयो उब्यो रावतात. सायडीकसून ओवरटेक करून तो दुसरो फास्ट येता ताका खबर ना कितें जालां तें. मागीर ताका लास्ट हांगा कळटा मागीर हांगा बॅरिकेडींग आहा म्हणून. हय पूण कितें आसता आमची संवय मरे हांवें खूब जाणांक पळयलां आतां फुडें गाडयो स्लो कितें तरी कारण आसतलें न्ही. हे सायडीच्यान घुसपाची कितें गरज आसा. दुसरें कितें आसा हे सुद्दां करतात पळय बॅरिकेटींग एक्चुअली खूब कडेन ते थंय झिरो करतात आनी थंयच्यान हळू भायर हाडटात. सो आनी तशें करूंक ना आनी डायरेक्ट हांगा सद्या बंद केल्लें आसा. ते आमी सुद्दां त्या सिनियर इंजिनियराक सांगुया आनी हांव इंजिनियरां कडेन डिपार्टमेंटा कडेन मागता. हायवे ऑथॉरिटी जे आसा म्हणजे ते एक्चुअली PWDकूच पडटा. सो हांव मागता की तांणी हांगा टीम घेवन येवची आनी बॅरिकेटींग बी कशें इंजिनियरींग पद्दतीन जशें करतात तशें बॅरिकेटींग करपाक ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें आनी त्या पद्दतीन करत जाल्यार म्हाका दिसता अशें एक्सिडेंट जावपाचें ना.